डायरेक्ट तो इलेक्ट्रीक वायरीचेर आणि रस्त्याचेर आणि कंपाऊंड हॉल दोग तीग जाणांच्या घराचेर पडलो. कंपाऊंड हॉलाच्या तो आम्ही तिघांचे क्लिअर केलो, जे सी बी हेल्प घेतली आणि तो रस्त्या वयलो, कंपाऊंड वयलो, तिघांच्या मंडळाच्या कंपाऊंड वयलो क्लिअर केलो आणि तो एके सायडीन पडलेलो तो स्पेशल ट्री कटर घालून तेजी कट केलो. तोरां लागिल्ली न्हू, ते खातीर वेळ येयलो आनी खाला पडलो. सकाळी सातां तिची दोन पोल डॅमेज जाल्ले आहा, इंजरी बीन कोणाक काय ना. एक गाडयेर पडलेली ती मायनर मातशी गाडी. आतां सुमार व्हडलो आवाज येयलो आनी भायर येवन पळय जाल्यार तो आंबो पडला. सकाळ फुडें शिवोले हांगासर बामनवाडो आसा, थंय एक व्हडलें आंब्याचें झाड पडिल्लें आसा. हें आंब्याचें झाड तीन लायटीच्या पोलाचेर पडलें आनी रस्त्यार पडलें आनी तीन लायटीचे खांबे आहात ते मोडिल्ले आसा. आनी मेळटा त्या म्हायती प्रमाणे एक सायडीन घर आसलें, घराचो कंपाऊंड वॉल आनी रस्त्याचेर गाडयो आसल्यो, एक फोर व्हिलर आनी टू व्हिलर, त्यो डॅमेज जाल्ल्यो आसा. स्टुडंटा खातीर सौरव शिरोडकार.